काल गोंयच्या सबंद लोकांनी कारापूर प्रोटेस्टाक सपोर्ट करपाक दिल्ली जंतर मंतराचेर आनी गोंयच्या आझाद मैदानाचेर जो प्रोटेस्ट जालो तेका फुल समर्थन केले। आनीक हे जातरीत आज जो TCP मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तो म्हणटा हे आंदोलन आहा तें राजकीय हेतून म्हणटा, इलेक्शन लागीं पावला तेका लागून हे आंदोलन जालें म्हणटा। अरे ज्यो 100 दीस बायलो ज्यो रस्त्यार आपले आंदोलन करतात, जेवण ना खाण ना घरदार सोडून आंदोलन करतात, आनी आज तूं म्हणटा पॉलिटिकली हे पॉलिटिकल म्हणटा, हे इलेक्शना लागून म्हणटा। काल 100 दीस जाले तेन्ना आमच्या आम आदमी पक्षाच्या आमदारान दिल्ली समर्थन तशें गोंयाकय समर्थन केलें। दिल्ली आमची आदली मुखेलमंत्री आतिशी मॅडम आसली, प्रेसिडेंट वाल्मिकी आसलो, तिणी दिल्ली थंय जंतर मंतराचेर आंदोलन केलें, तांकां समर्थन केलें। आनी गोंयाक आमचे आमदार बाब वेन्झी विएगास आसले। आनीक हे आंदोलन संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी तांकां पाठिंबा दिल्लो। तेन्ना हे पॉलिटिकली कशें जालें? 100 दीस हे लोक आपले घरदार सोडून कारापूर हांगा आंदोलन करतात। कित्याक? हो लोडा प्रोजेक्ट येवन यांचो गांव पिड्ड्यार जातलो, तांकां फाल्यां उदकाक त्रास जातलो, तांकां फाल्यां लायटीक त्रास जातलो म्हणून हे आंदोलन करतात। आनी आज तूं म्हणटा आपूण आपल्याक कांयच खबर ना, जे म्हणटा तो आपूण टीव्हीचेरय पळयना, आपल्याक ह्या बद्दल कांयच म्हायतीच ना। तुज्या मतदारसंघाच्या शेजाराक आनी हे गोंयांत घडटा आनी तुका खबर ना। आज पर्यंत तुमी कितली जमिनी 39 ह्याचेर चेंज करून ज्या भायल्यांक विकल्यो, कितले लोकांक हांगा त्रास केले। आज पळयल्यार अशें दिसता तुमी सगळें गोंय विकपाक काडलां। हे BJPचे डबल इंजीन सरकारान आज पयलीं जाल्यार अशें दिसता हे गोंय विकपाक काडलां आनी हेजो हो गोंयचो नाश करपाक तुमी उठल्यात। आमी पयलींच डिक्लेअर केला, जर आम आदमी पक्षाचो सरकार येयलो जाल्यार 1 म्हयन्या भितर हे 39 हे कॅन्सल करतले। तशेंच हे आज पर्यंत मेगा प्रोजेक्टाक तुमी परमिशन दिला तेवूय कॅन्सल करतले। तेन्ना आमची आम आदमी पक्षाची एकच तुमकां शिटकावणी, जर तुमी हे एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी चेंज करपाच्यो, जी शेतां भाटां कितें चेंज करपाची हे 39 अंडर करून तुमी हे कोणाक भायली लोकांक विकतात ते तर बंद केली ना जाल्यार सबंद गोंयची तुमकां जनता येत्या इलेक्शनाक कितें खरी ताकद दाखोवन दितली। आज कारापूर लोकांक सगळ्या गोंयची जनता सपोर्ट करता आनी आनीकय सगळे लोक भायर येतले आनी तांची ताकद तुमकां दाखोवन दितली।